फ्रेज यूज केलो उलयता भितर कोणाच्या हांदावर कोणाचे कितें म्हणूंक सोदतालो तूं. कितें आहा मरे, काँग्रेसा हुस्ता इतले ह्याच विधानसभेन हांव भुरगो आशिल्लो. जे मनीस आज काँग्रेसाचेर उलयताय सादारण, इट इज अ फॅक्ट. इट वॉज एक्नॉलेज बाय बाब निलेश काब्राल एन आय कॉंग्रॅच्युलेटेड हिम. म्हाका खबर ना खंयच्यान स्पार्क जालो. ओपिनियन पोल जे मनशाक ओपिनियन पोल नाकाहले, जे मनशाक गोंय महाराष्ट्रान मर्ज करपाक जाय आशिल्लें, आज हे मनीस जात ते भाशेन आनी चड आतां उलोयनाय, चड हावजान न्हिदताय. आमी जेन्ना स्पिकरा सांगिल्लें तांकां मातशें जागे करा, आमची अस्मिताय राखपाक, नाजाल्यार येत ते सेशनाक म्हाका दिसता थिंग सायडीन बॅट घालपाचें. चड मनीस थिंगा न्हिदताय. आनीक आय डोंट नो वॉट एल्स टू से. ही इज व्हेरी सिनियर and he knows the art of being in power. So I believe that a lot of people learn from him, but I have the highest respects for him. But definitely I think it is not a personal thing, and when you try to get below the belt, it's just a fact. दौड माल म्हणा दौड मारप आनी थिंगा दौड लावन जरी खोदलावन लावन चुकोन जरी सोकला शेवटून पडो मागीर कितें जातलें. तरी हें म्हाका दिसता आमी ऑनरेबल स्पिकराक सांगलेलें आसा. थिंगा येते पुसा जरी तर खोदेल आहा थिंगा बॅट घालपाचो प्रयत्न करचे. कोण न्हिदताय तांकां थिंगा घालचें. ना पूण ते कविता तूं म्हणपाक गेलो कोणाच्या खांद्यावर कोणाचे वजे म्हणून. कोणाच्या कांद्यावर कोणाचे ओझे हें कांतार म्हाका दिसता. कित्याक आज जे ताणेंनूय एका टायमार म्हटलेलें ना जे म्हाका दिसता जॉबाचेर बी जे पड प्रेशर आसा, बारीकशें जे पड चलता. आनी सुरवातेक सकाळीं म्हाका दिसता जे पुजा नायकाचेर बी जे आमी काडलें तें म्हाका दिसता बारीकशें तिकट लागलां. सो हें तिकट लागलां तें आतां म्हाका दिसता भायर काडपाचो प्रयत्न जाला.